ते खूप वाढले पेडण्यात आलं काय वाटतो हे पहिले घ्या रे पहिले 4-5 जण हातीन घ्या रे सध्या चल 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 फाट करू नका फाट करू नका करते गट धरतात एक म्हणजे आपण देऊ तेच ह्या नाही ते शेतकरी तेच कार्य डबल दोन भूमिका होते कार्य करते का ना ते गव्हाचे कार्य करते शेतकऱ्यांनी त्यांच्यानी लाभ आणि शेतकऱ्यांनी घेऊ असं आयज आमी पेडण्यान प्लांट डिस्ट्रीब्यूट केल्ले आसा आनी सगळे कोकोनट चॅपलिन्स आयज आमी सगळ्यांक जे आयज हांगा सगळे आमचे सरपंच तशेंच गांवचे सरपंच मेंबर्स आनी तशेंच सगळे आमचे BJPचे कार्यकर्ते तशेंच म्युनिसिपालिटीचे चेअरमॅन वायस चेअरमॅन आमच्या कावन्सिलर तशेंच सगळे कार्यकर्ते तशेंच गांवचे सगळे भावांनी भयणांनी सगळे हांगा आयज तुमी जमलेले आहात झाडां ही खऱ्यांनीच आमकां गरजेची आसा आनी ती पेडण्या गांवा सारके हांगासर आमी लावपाची खूब गरज आसा आतां तेका लागून आयज हे सॅम्पलिन्स आयज आमी सगळ्यांक डिस्ट्रीब्यूट केल्ले आसा आनी अशें तुमी झाडां जाता इतली सगळींच लावपाची इतलें सांगता एक वाईट बातमी म्हणजे दुःखासारखी खूप मोठ्याची दुःखासारखी कारण आज त्याची उपस्थिती आहे आमच्यामध्ये असलेली ह्या जी आमची मेंबरशिप ड्रायव्ह असा त्या मेंबरशिप ड्रायव्हच्या निमित्तान जमलेले आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांमध्ये आयज कार्यकर्ता आमचा आसतो पूण आयज तो ना आमच्या कारण तेजें देहांत जाल्लें आसा त्यामुळे आमचे स्वर्गीय पेडणेकर सो ताका लागून हांव मागता की आमचे आयचे जे मेंबरशीप ड्रायव्हाच्या निमित्तान आमच्या फुड्यान हजर आसलेले आमचे पेडणे मतदारसंघाचे तथा GHRTCचे आमचे चेअरमॅन प्रवीण भाई आदलेकर त्याचप्रमाणे आमचे पेडणे मतदारसंघाचे प्रभारी श्री दत्ता रेडकर आमचे मंडळ अध्यक्ष विश्वास गांव आमचे नॉर्थ ईस्ट विकासचे सेक्रेटरी श्री रमेश सावंत आमचे पेडणेचे म्युनिसिपालिटी चेअरपर्सन श्री शिवराम तुकोजी आणि इतर सगळे जमिल्ले सरपंच पंच डेप्युटी सरपंच काउन्सिलर बूथ अध्यक्ष शक्ती केंद्र प्रमुख आणि कार्यकर्ते हो कार्यक्रम पुढे व्हरता आसतना तुमकां सांगतले पयलेच आमी म्हाका दिसता हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या आमदाराक की आमचे कैलास पेडणेकरांचे प्रतिमेक हार अर्पण करून ताका श्रद्धांजली दिवची
स्पर्धेचा बाळगून श्रद्धांजली देतो. हांव इलेक्शनाक हांगासर येयल्लो त्या टायमार म्हाका खऱ्यांनीच जो मधू पेडणेकर हो हेणी म्हाका खूब सपोर्ट दिल्लो त्या टायमार आनी खऱ्यांनीच म्हाका खूब वायट दिसता कित्याक आयज आमच्या मदें हो एक आमच्या BJPचो धडाडीचो मनीस आयज आमच्या मदें ना जाल्लो आसा आनी खऱ्यांनीच तेणी म्हाका दिसता एक म्हाज्या काळजान अशें घर केल्लें कित्याक सदांच तो फोन करी आनी सर अशें ना आमच्या खंय तरी आमचें काम कमी जाता आनी कितें खंयसर स्ट्रायक जाल्लो जाल्यार खंयसर आनी बाकीच्या एडवायस दितालो आनी खंयसरूय तो मिटींग आसलो जाल्यार तो छाती ठोकून आपूण उलयतालो तेन्ना म्हाका खूब आवडटालें कित्याक हो मनीस असो आसलो स्ट्रेट फॉरवर्ड आसलो केन्नाच आपल्या मतीन कितें दवरिनासलो आनी सदांच एडवायस सदांच दितालो आनी आयज आमी खऱ्यांनीच ताका मिस करता कित्याक आयज आमचो BJPचो धडाडीचो मनीस आयज तेणी आपल्या गांवांत तशेंच आयज पेडण्यां एक तेणी आपलें नांव दवरलेलें आसा आनी त्या नांवाक लागून आयज ताका लोक हांगासर सगळे आमच्या पेडणेचे तशेंच आयज आमच्या गोंयानूय म्हाका दिसता जे आयज वास्को रावतालो त्या गांवांत सारके तेणी नांव दवरलेलें आसा सगळ्या कडेन तेणी आयज नांव दवरून आयज लोक ताका खूब मानतालो म्हाका दिसता हांव खूब मिस करता ताका कित्याक देवानूय ताका बरें हें दिवची आनी ताका वयर हेजी दारां उक्ती दवरची तशेंच कित्याक जो आयज तो आमच्या मदें ना